Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Subhashish and these are the headlines. Goa has registered below average performance at the national level in some parameters. Chief Minister Dr. Pramod Sawant, also the Education Minister, says efforts will be made to improve mathematics teaching. Fear of the law is one thing and empathy is another, and this has nothing to do with crime rates or detection rates. Looks as if the men in khaki need to be trained in both, if recent incidents are to be believed. Goa has one of the highest number of road accidents in the country. This continues unabated even as police seem obsessed with chalaning tourists but not cracking on blatant rash driving. And now for the news in detail. In light of Goa's below average performance at the national level, Chief Minister Dr. Pramod Sawant has said that the government is considering the implementation of CCS rule for teachers of aided schools and trying to improve learning outcomes in mathematics students. Here's more. The recently released National Achievement Survey report was the highlight of the meeting chaired by the Chief Minister today. As per the report, the state's results fall below the national average, right from 3rd up to 10th standards, especially in math, social sciences and language. The Chief Minister announced that the government would extend the CCS rule to teachers of aided schools. This decision has been taken keeping in mind the future of our Goan students, he said. We are very much concerned about the reports of the National Achievement Survey report which is in 2021. आणि हाजेर हे करता आसतना it is a very serious thing. Mathsan we are below national average. This is very much concerned. हे जे कारणाय सोदपाचो आमी प्रयत्न केलो. कारण national average is 32 and we are 30 in 10th standard. In class 8 national average is 36 and we are 32. ताणी सांगले. In class 5th national average is 44 and we are 39. आणि national average is class 3 is 57 and we are 55. हो फक्त गव्हर्मेंट टीचर गव्हर्मेंट स्कूल हांकाच दोश दिलो म्हणून जावचो ना. कारण 80% भुरगे हे एडेड स्कुलात शिकता आणि ह्या सगळ्या जाणांक ग्रँट इन एड आणि बाकीचे सगळो सपोर्ट हो गव्हर्मेंट करता. आणि हे जर करता आसत तर आमकां त्या पद्दतीचे रिजल्ट जाय पडटले. आणि त्या पद्दतीचे रिजल्ट्स जेन्ना हांवें पळयले तेन्ना टीचर शूड बी द फूल टायमर टीचर्स. टिचराचो खंय दुसरो बिझनेस आसपाक जायना खरें म्हटल्यार. आतां पर्यंत पळयलें आमी CC कंडक्ट रूल हे आतां पर्यंत एडेड स्कुलांतल्या टिचरांक लागूच जायना. म्हणून हांव अशें म्हणना की काही टिचर्स खूब बरें काम करता बट जेन्ना नॅशनल अचिवमेंट सर्वेचो रिपोर्ट तर नॅशनल एवरेजच्या पेक्षा कमी येवप हो भुरग्यांच्या नुसार योग्य न्ही. आनी विशेश करून मॅथ्स सोशल सायन्स ह्या सारकेल्या इवन दो लँग्वेजीन आमी 10th स्टँडर्डान नॅशनल एवरेजीच्या पेक्षा सकयल वचप बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून हे म्हाजे दृश्टीन आमी हो रिपोर्ट सिरियसली घेतला. आनी गव्हर्मेंट हाज्या फुडें जे टीचर रिक्रुटमेंट जातली गव्हर्मेंट विचार करता की इन फ्युचर टिचर्सा खातीर सुद्दां CC कंडक्ट रूल लागू करप काय कितें. भुरग्यांच्या फ्युचराच्या नुसार आमकां चिंता आसा भुरग्यांच्या फ्युचराची. त्या खातीर गव्हर्मेंट हाजेरूय विचार करता. The central government's national education policy, which has recently been notified, is set to be implemented in education institutes across the country. The Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who holds the education portfolio, announced details about the process of implementation of NEP in Goa. Listen. National NEP जी आसा ती ओनूच्यान इम्प्लिमेंट करपाचो तेजो 3-4 दिसाच्या भितर फुडल्या 10-11 तारखेक आमचे NEPचो रिपोर्ट सबमीट जातलो. बट ओनूच्यान आमी ऑलरेडी आमच्या काही स्कुलाक सांगलेले एडमिशनाक घेया म्हणून. त्या खातीर नर्सरी लोअर KG अप्पर KG नर्सरी एट द एज ऑफ 3 years लोअर KG एट द 4 years and अप्पर KG एट द 5 years. आणि इन फ्युचर ही 3 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत भुरग्याचो फर्स्ट स्टँडर्ड एडमिशन हे सवेक वयतलें. बट ओनूच्यान आमी 5.5 वर्साच्या भुरग्याक एडमिशन दिता. पण आमी NEP जी आसा ही इम्प्लिमेंट करतले विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. आमी ऑलरेडी नर्सरी लोअर KG अप्पर KG हा जो सिलेबस रेडी केलो आणि तो सिलेबस ऑलरेडी आमची ट्रेनिंग पार्टूय कंप्लीट जाला. आमी ट्रेनिंग दिवनूय बी त्या खातीर स्टार्ट विथ द गव्हर्मेंट आणि दोज वर एडेड ऑल्सो कमिंग ऑन बोर्ड टू इम्प्लिमेंट द NEP. आमी ह्या वर्साच्यानूय तांकां आमच्या बरोबर घेवन NEP सुरू करपाच्या विचारात आसा. जी NSQF आणि वोकेशनल स्ट्रीम सांगली देशात वोकेशनल स्ट्रीम 11th and 12th स्टँडर्ड खंयसरूच चलना. त्या खातीर आमी हे फावटी ठरयलां की इन कन्सल्टेशन विथ दोज हाय सेकंडरीज आमी ओनूच्यान जे 11वीक जेंकां एडमिशन घेवपाक जाय दॅट वील इन लायन विथ द आर्ट्स सायन्स आनी कॉमर्स विथ द एडिशनल सब्जेक्ट ऑफ द NSQF हाच्या बरोबर वचपाचो ठरयला. आणि हेच वोकेशनलचे कोर्सीस वील स्टार्ट इन द ITIs
नवीन एनिंग कोर्सीस जे एडिशनली सेम कोर्सीस आमी ITIत सुरू करतले आनी ITIत 1 year किंवा 2 years कोर्सीस दिवन तांकां थंयच्यान आमी ITIच्यो स्कील डेव्हलपमेंटच्यो सर्टिफिकेट्स थंयच्यान दिवपाच्यो आसा. वी वॉन्ट टू डू इन लायन विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. सगळ्या देशांत एड्युकेशन समान आसपाक जाय, त्याच धर्तीचेर ही डिसिजन घेतलेलें. NSQFचे 15 रोल्स खंयसरूच टीचर स्टुडंट्स कोणाचेरूच अन्याय जावचो ना. हे स्मूथली आमी पळयता इन वील टेक द कॉन्फिडन्स इन द दोज हाय सेकंडरी जे कोर्सीस सुरू आसा तांकां इन कॉन्फिडन्सान घेवन ते आमी सुरवातूय करतले. Amar Chavaria for GOA365 from Panaji. With crimes being reported regularly in the state, another incident of thieves impersonating as cops has come to light. This time, it is a lady being robbed of a jewelry in broad daylight. Unfortunately, the way the cops have handled the case has raised the hackles of the victim. In this case, a group of daylight jewelry thieves has begun targeting locals under the guise of being plainclothes officers. One such victim is a woman from Aldona who was robbed of her gold jewelry while on her way home. Listen to her. 5 मिनटांचे बसी पूण हांव चलत म्हाका दुसरे अंगणवाडीचो चार्ज दिला मंगळारांनी बेरेस्ताय म्हणून हांव थंय चलत वयतालें. कोणाक रावली बी ना, कोण लो बी चलता म्हणून हांव बी चलत रावलें. चलता चलता बरी फुडें पावली ते हे काडून आनी फुडें पावतून म्हाका कोण आपोवपाक येयलो की तुका ते पुलीस इन्स्पेक्टर आपयता म्हणून समतीत टोन जाली आनी थंयसर गेली. म्हाका कोणाक उलोवपूय जायना कांय ना. वतर गेली हांव तेंचे कडेन सारके ते 2 जाण अशे उबे आसले आनी एकटो स्कुटर घेवन वचता आसलो ब्रावन हेचो जॅकेट घालून आनी गेली हांव. म्हाका म्हणलेलो तो हें घेवन आसलो न्हू आपूण म्हणलेलो पुलीस इन्स्पेक्टर आमकां म्हणल्यार चॅकिंगाक धाडल्या तेन्ना हांगा सुरी मार हें काडटा न्हू चेन काडटा न्हू तेन्ना आमकां ताका लागून चॅकिंगाक ना तेन्ना तुजे हाचें हें आहा पळय ते काड आनी फुडें वच म्हणलेलो तो फुडें सर. पूण आपली गेली थंयच फुडें आनी हें काड म्हणलेलें हें मंगळसूत्र आनी हितून घाल ह्या पेपरान आनी हांवें परत आपलें काड आनी घातलें आनी परत अशी येयली आनी म्हाज्या हातीन तो हें आसलो न्हू दुसरें आनी हें आसलें गोट म्हणटा तो भांगराचो न्हू म्हणूं लागलो. तो हांवें बेगीन हय म्हटलें हय तो काड म्हणूं लागलो आनी हितून घाल ह्या पेपरान. आनी तसोच पेपर पळो आनी म्हाजें बॅग आसलें दुसरें तें बॅग घेतलें आनी पर्स आसली तें कागद सारकें अशें हें केलें. पर्स उगडली म्हाजी परत अशें अशें पळयलें आनी ती कागद अशें घातलें भितर आनी परत म्हापशेंच अशें चेन लावन दिली आनी अशें घाल आनी बहो हें तुजें हेंच न्हू तें आसूं म्हणूं लागलें आनी तो तर कामरांनी वच म्हणूं लागलें म्हाका. हांव आपली तशी चलत रावली म्हाका तें अंगणवाडी पावूंक जाय आसलें न्हू हांव गेली. A relative of her wants the police to act on the complaint and get to the bottom of it all. पुलीस कंप्लेंट करा तिने येऊन पण 21 तारखेक तुम्ही केस दिल्या ही बरोवन 31st पण अजून हेजेर काय झालं आम्ही पुलिसांकडे मागता की बेग्याच्या बेग्यान ते एरियेक जे टावर जे असले पळय ते टावराचेर ते गांव तो गांवांत चड लोक ट्रॅव्हलिंग जाणा म्हापसा सारखे आमच्या सो जितले तुका टावराचे मोबायल जाताले टार्गेट तेजे वरसून पुलिसांनी धरून काडपाक तांकां ही आमची विनंती आहे पुलिसांक. Sandeep Kamulkar for GOA365 from Mapsa. India reported 3,714 new coronavirus infections, taking the tally of COVID-19 cases to 4,31,85,049, according to the Union Health Ministry data updated. The daily positivity rate of 1.62% was observed in the last 24 hours, while the weekly positivity rate was recorded to be 0.91%, the Health Ministry said. Today, Goa reported 62 new cases. Yesterday, Goa recorded 30 more COVID cases. With 523 samples tested, the positivity rate stands at 5.74%. With 18 recoveries, the active COVID count of the state stands at 274. आताचे जे ट्रेंड पळयले लास्ट 4-5 दिसाचे केसीस वाडपा लागल्यात आनी तशे भिवपाचे अशे कांय सद्या संकेत ना म्हणजे इतली हाय इन्फेक्टिविटी काय दिसना आमकां पण तरी आसतना हे सिच्युएशनाचो स्टॉक घेवपाक आमी बेरेस्तारा एक एक्सपर्ट कमिटी मिटींग दवरल्या आनी त्या एक्सपर्ट कमिटी मिटींगेन आमी स्टेटस ऑफ कोवीड इन गोवा हेजेर डिस्कस करतले विथ ऑल दी एक्सपर्ट्स एंड कन्सिडरींग दी स्टॅटिस्टिक्स ऑफ पॉझिटिव्हिटी एंड इन्फेक्टिविटी रेट वी वील टेक एप्रोप्रिएट डिसिजन्स एंड स्टेप्स एंड टेल द पीपल. मागीर आमी ऑलरेडी वी आर ऑल्सो थिंकींग ऑफ गिवींग पीपल सम मॅसेज टू टेक बुस्टर डोज आनी लोकांनी थोड्यांनी घेवना बुस्टर डोजाक रेस्पॉन्स खूब कमी आसा
म्हाका तरी दिसता की आमी लोकांक मोटिवेट करून बुस्टर डोस घेवपाक फुडें हाडूंक जाय, कित्याक हो जो कोवीड वेव आसा इट इज ओमिक्रॉन BA2चो वीच अफेक्ट्स मोस्टली एल्डरली अबाव 60 आनी अबाव 60 खूब पेशंटांक खूब लोकांक बुस्टर डोस दिवपाचो उरला. सो त्या खातीर म्हजो एक सगळ्यांक रिक्वेस्ट की तांच्यांनी फुडें येवन बुस्टर डोस घेवचो. He also spoke on the status of schools and school-going children. स्कुलान आमी म्हटिल्लें आसा, स्कुलान आतां खूब वर्सांनी स्कुलां चालू जाल्यात आनी आतांच चालू जाल्यात. सो आमी कितें मेजर डिसिजन घेवचे पेक्षा आमी प्रिवेंटीव एस्पेक्ट म्हणजे वेअरिंग मास्क आनी सीइंग दॅट चिल्ड्रन आर वॅक्सिनेटेड कम्प्लिटली हे दोन गोष्टी लक्षात घेऊनच फुडें वचूंक जाय. Amar Chhawaria for GOA365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goa has one of the highest number of road accidents according to a national survey, but it's still reporting accidents, many of them fatal, almost on a daily basis. While most are reported to be of locals, the number of accidents involving vehicles from outside the state too have seen a rise in Goa as tourists have taken to travel by their own vehicles. Here's a wrap up of accidents reported today in the state. In a self-accident, tourists from Maharashtra were tended to by a 108 ambulance after receiving minor injuries at Kalangut. However, in a ugly twist, one of the tourists assaulted the nurse tending to him in the ambulance. He was allegedly under the influence of alcohol. An FIR was later filed against the man. Mapsa police gave more details on the incident. Listen. Yesterday, काल एक ॲक्सिडेंट जालो कलंगूट एरियान. तेंच्यांनी ॲक्सिडेंट जाल्ले ते मोटरसायकलीन सेल्फ ॲक्सिडेंट जाल्लो आनी एकटो सारको सिरियसली इंजर्ड आसलो. सो तेजो पिलियन रायडर आसलो तो आमचो आरोपी मिस्टर मनजीत सिंग. तेणी 108 कॉल केलो. 108 गेली तांकां हाडपाक. सो एकटो जो ॲक्सिडेंट जाल्लो तो पिलियन रायडर आसलो तो अनकॉन्शियस आसलो. सो तेंच्यांनी ताका हांगासर घातलो 108 घातलो आनी तो ते दुसऱ्या मनशा मनजीत सिंग जो आरोपी आहा तेकाय 108 घातलो आनी ते हाडटाले सडन. आनी ते तो दुसरो पिलियन रायडर आसलो तो मातसो पिल्लो आसलो. सो तो मनजीत सिंग म्हणटा तो आमचो तो आरोपी आहा तेणी सडनली त्या बायल ती 108 ती बायल नर्स आहा तेजेर काडून थापटा मारपाक लागलो सडनली भितर इन द इन्फ्लुएन्स ऑफ अंडर द इन्फ्लुएन्स ऑफ अल्कोहॉल. तेका मारता म्हणून तो ड्रायव्हर भायर सरोन पळोवपाक ड्रायव्हराचेर काडले आनी कडा मारलो तेणी. ड्रायव्हर मातशी इंजरी आहा आनी मागीर तेजो बोबाळ जालो. लोक जमले आनी मागीर पुलिसांक आपयलो. पुलिसांनी इमिडिएटली ताका हाडलो हांगासर. त्या तो दुसरो इंजर्ड आसलो ताका हॉस्पिटलांत पयलो पावयलो. ते मनजीत सिंगाचो ट्रिटमेंट केलो आनी मागीर ते EMRIची ती कंप्लेनंट नर्स आहा तेजी कंप्लेंट घेतली आनी त्या आरोपीक आमी अरेस्ट केला. सद्या तो लोकांपान आसा. सेक्शनां आमी 323, 324, 323, 324, 336, 5064, 5062 आणि सेक्शन 4 ऑफ गोवा मेडिकल सर्व्हिस पर्सनल मेडिकेअर institution prevention of violence and damage or loss to property act 2013. Meanwhile, in a tragic incident at TV today, a 38-year-old woman from Saligaon died on the spot after colliding with a van. No further details were disclosed about the accident. Sandeep Kamalkar for GOA365 from Mapsa. After being overwhelmed with the sudden surge in traffic jams on the first day of school near Fatima Convert School and Loyola School Junction, Margaon Traffic Cell sprang into action today by barricading some roads while some were made one way during peak school hours. With schools now in full swing after a 2-year hiatus, streets across the state are jammed during the start and close of schools, and as parents line up with vehicles outside schools especially. While yesterday saw major jams across the state, Margaon Traffic Cell took some action by barricading and converting some roads into one-ways in a bid to mitigate traffic. Margaon Traffic Cell gave more details. फुल स्विंगान स्टार्ट जाली कालच्यान. ताका लागून सगळे पेरंट्स आपल्या भुरग्याक पावोवपा खातीर एट वन्स येयले आनी हांगा 2 स्कुलां फातिमा आनी लॉयला सामकी तेकून आशिल्ल्यान काल मातशें ट्रॅफिकाचो ट्रॅफिक मातशें स्लो जालें. ताजे खातीर आयज आमी कितें केलें काय म्हळ्यार हो जो रोड जो आसा जो लॉयला स्कुलाक वयता तो आमी हांगा टेम्पररी टायम बींग एक 10-15 मिनटां खातीर बंद केलो आनी आमी ड्रॉप एंड गो सिस्टम स्टार्ट केली. सो जे पेरंट्स येताले गाडी घेवन
तेमी सगळे भुरग्यांक हांगा ड्रॉप केले आनी आमी व्हेकल्स मुखार धाडल्यो. तसोच जो रस्तो आमचो मडगांव हें आसा पुलीस स्टेशन तेजे मुखार रस्तो येता तो बीन आमी टायमींग एक 10 मिनटां खातीर वन वे केलो. ताका लागून ट्रॅफीक हांगा जॅम जावना. ट्रॅफीक रावंड मारून येवन अशें फाटल्या रस्त्यान येवन हांगा ड्रॉप करून तांकां जाय तशें वचपाक मेळटा. सकाळच्या स्कूल टायमिंगाचेर जी पळय लॉयला कडल्यान वयर सरता रस्तो आनी टुवर्ड्स गेटी कडेन वता पळय तो रस्तो टेम्पररीली आमी बंद करता बाय युजींग बॅरिकेड्स. सो ज्यो व्हेकल्स थंय येता पळय त्यो व्हेकल्स आमी तांकां एडवायज केला पेरंटांक की तुमी तुमचे व्हेकल्स ओल्ड बस स्टँडाचेर दवरा आनी तुमच्या भुरग्यांक पावोवपा वचा. आमी थंय गर्दी एलाव करचे ना. सो एट द सेम टायम कितें जाता दोनूय वटेंतल्यान ट्राफीक येता. जी पळय बस स्टँडा कडल्यान अशी येता ट्राफीक मागीर फातिमा कडल्यान अशी येता ट्राफीक टुवर्ड्स आमचे पुलीस कॅन्टिना कडेन आनी परत विद्यानिकेतना कडल्यान हेवटेन येता. सो आमी टेम्पररीली ड्युरींग दॅट टायम विद्यानिकेतना कडेन हेवटेन येता ते ट्राफीक बंद करतले आनी जी पळय ट्राफीक अशी फातिमा कडल्यान येता ती अशी सोडटली. सो आमी टेम्पररी तो वन वे करता. सो एट द मोमेंट आमचो हो प्लॅन आसा कसो चलता तो पळयतले आनी इफ इट इज वर्किंग वेल वील कंटिन्यू. If changes are required, we will do the changes. As the schools start and tourists pour into the state, the police many times are overwhelmed by traffic. Locals say that the authorities have to plan better so as not to get caught off guard as traffic patterns are mostly predictable. Sandeep Tuenkar for GOA365 from Margao. The newly hiked registration and renewal fees for vehicles notified by the central government should be reduced, say businessmen. The pandemic has hit businesses, they complain, and request the government to consider charging lower fees for at least 2 years. Here's more. As per central government notification, registration, renewal fees and fitness fees for vehicles over 15 years and other small and large vehicles have been raised. A green tax will also be payable after paying a fitness fine. Financial hardships have increased on account of COVID-19 pandemic and inflation. The state and central government should withdraw the traffics, Hanuman Naik, a Ponda-based businessman says. Listen to what he has to say. ज्यो ओल्ड गाडी आसा ज्यो 15 वर्सां जाल्ली आसा त्या गाडये खातीर आज ल्हान ज्यो टिप्पर गाडये किंवा ल्हान ज्यो बसी आसा तांकां 8,300 रुपया फिटनेस फायन म्हणून मारलेली आसा आनी ज्यो मोठे ट्रक आसा ताका 12,000 ते 14,000 फिटनेस फायन अशी आसा. म्हणजे ग्रीन टॅक्स जे आशिल्ले ते गाडयांक आसाच 2,200 ल्हान गाडयांक आनी 4,400 व्हडल्या गाडयांक. जे 15 वर्साचे वयर ज्यो गाडी आशिल्ल्यो तांकां सरकार टॅक्स घेताले. आतां जे परत जे पासींग करता तेन्ना सरकारान हेजे पळय भरमसाट अशी जी वाड केल्ली आसा. कित्याक सगळ्या लोकांक खबर आसतलें की नोटाबंदी नंतर मागीर GST आयले आनी GST नंतर जो कोवीड जी नैसर्गिक जी हें आयली साथ आयली त्या हेका लागून 2 ते 2.5 वर्सां सगळें बंद पडलेलें. जी आज जे बिझनेसमॅन आसा त्यांची आर्थीक परिस्थिती आसा खूब खालावल्ली आसा. तेन्ना 2022 जो एप्रिलासून जो तांणी न्यू नोटिफिकेशन काडून नवीन जो रूल काडलेलो आसा की 15 वर्सांच्या पेक्षा चड जे हें आसा ताका फायन हें करून. पण म्हाका त्यांच्या निदर्शनां काडूंक सोदता त्यांच्या नजरेक हाडूंक सोदता की ह्या कोविडाच्या हेका लागून लोकांची आर्थीक परिस्थिती हें जाल्ल्या कारणान हो जो कायदो आसा तो 2025 किंवा 2 वर्सांनी तांणी इम्प्लिमेंट करचो आनी सद्याक जो कायदो हें केल्लो आसा तो टेम्पररी अबियन्सान दवरचो. The Director of Transport meanwhile says people should keep an eye on such government gazettes. Objections, if any, should be raised in due time. Listen to what the Assistant Director of Transport, Sandeep Desai says. जे आमची सेंट्रल गव्हर्नमेंट नोटिफिकेशन जे आसा त्या नोटिफिकेशना प्रमाणे न्यूज आमी फिसा फायन्स आसा ते चार्ज करता. सो जो आमचो 1 एप्रिल 2022 आमच्या नवे नोटिफिकेशनामध्ये एप्लिकेबल जालें तेतून ज्यो ओल्ड गाडी आसा तांकां बी फायन वाडयल्ली आसा आनी तांकां ग्रीन टॅक्स बी वाडयल्लो आसा. सो हो टॅक्स आमचो ऑटोमॅटिकली आमच्या सिस्टमान येता आनी सिस्टमान ते आमी नोटिफिकेशन इम्प्लिमेंट केला. आमी टायम टू टायम सेंट्रल गव्हर्नमेंटान ते नोटिफिकेशन ड्राफ्ट पब्लीश केले लोकांक अवेअर केलो थ्रू द पब्लिकेशन्स ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया गॅझेटीचे आनी त्या गॅझेटी प्रमाणे 1 एप्रिलाक हें वाडलां टॅक्स इनहान्स जाला वाडला किंवा फायन ते इनहान्स जाला फॉर द व्हेकल वीच आर मोर दॅन 15 years. हो आमी 1 एप्रिलाच्यान तो
पाडूंक नासता कित्याक नोटिफिकेशन तशें आहा की इट शूड बी इम्प्लिमेंटेड फ्रॉम द 1st April 2020. नोटिफिकेशन्स सेंट्रल गव्हर्नमेंट ज्यो गॅजेट्स पब्लीश जाता त्यो लोकांक टायम टू टायम जर पळयत आनी हें करीत तेजेर सगळें तें आसता. इवन लोकांक त्या वेळार चान्स सुद्दां आसता की ड्राफ्ट पब्लीश करूं आसता तेन्ना कितें पब्लीक ग्रिव्हन्सीस ते एक्सेप्ट करपाक टायम दितलो आसता. विथीन दॅट स्टिप्युलेटेड टायम लोकांक कितें जर असो कितें जर दिसलें बाबा हें चड वाडयलां कितें आहा तो टायमाचे भितर तेन्ना तें सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें निदर्शनां हाडून दिवंक जाय. Krishna Naik for GOA365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Margao Municipal Council today cleared the accumulated garbage at Sadekar Lane after many locals had complained of unsanitary conditions while crossing the area. Local MMC councillor and sanitary inspector have urged people to take some responsibility too in maintaining cleanliness. The council has now placed a garbage truck in the area for locals to dump their garbage. Margao has an issue with garbage. It hosts the ticking time bomb of the Saucedo garbage dump. Also, mini Saucedos seem to be coming up a dime a dozen all over the place. And the MMC is normally playing catch up to these impromptu garbage dumps that seem to come up almost overnight. ही जी मेजर लेन आसा जी मार्केटांतल्यान लोकांक वचपाक जायते लोक अशे पास जातात. सो जेन्ना हो प्रश्न मांडिल्लो तेन्ना हांवें सांगलें की लास्ट टायम आमी हांगा एक स्टेशनरी एक व्हेकल दवरताले आनी डायरेक्ट कचरो त्या व्हेकलान धरताले आनी व्हेकल तशी भरली म्हणटकीर ती आमी सनसेटार ट्रान्सफर करताले. सो हीच प्रथा हांवें परत स्टार्ट करची पूण हांवें जेन्ना हो प्रश्न उत्पन्न जाल्लो तेन्ना हांवें शिवोक सांगलें आनी आमी तोच प्रोसिजर फॉलो करतात. जेन्ना गाडी भरता तेन्ना ती आमी भरून व्हरतात आनी त्या कारणाक लागून हो जागो जो आसा तो काही प्रमाणात निवळ उरता. हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन की कचरो जो आसा आमी म्युन्सिपालिटी गाडी घेवन समज जेन्ना कचरो उरता तो हाडून डायरेक्ट गाडयांक घालचो, सकयल उडोवचो न्हू. तसोच वेस्ट जो आसा तो सेग्रिगेट करचो ड्राय आनी वेट. तशें केल्ले कारणान आमकां तो बरें पडटा डिस्पोज करपाक लागून. सो हीच म्हाका सगळ्या लोकां कडल्यान मागणी. म्युन्सिपालिटीचें काम आसा निवळ करपाचें, निवळ दवरपाचें काम आमचे लोकांनी मातशें लक्षांत घेवचें आनी आमकां मातसो म्युन्सिपालिटी जी एरिया ती क्लीन करपाक मातसो हातभार लायचो. तुमकां खबर आसा ही मार्केट एरिया आमचो वॉर्डान पडटा. दीस इज वन ऑफ द मोस्ट बिजियस्ट एरिया आनी खुबशीं लोक हांगा येतात. सो ही क्लीन दवरपाची जिम्मेदारी एक आमची आसा आनी म्युन्सिपालिटीची आसा. सो आय ऑल्सो थँक आमचे CEO मिस्टर रोहित कदम की तेंच्यांनी विथ रिपिटेड मिटिंग्स एंड रिपिटेड रिक्वेस्ट he has agreed to keep a tempo ते गार्बेज हे करपाक आनी साफ करपाक. एंड आय ऑल्सो थँक आमचे सॅनिटरी इन्स्पेक्टराक सुद्दां कोण ती येवन ते रिपिटेड ही एरिया चॅक करता, सुपरवायज करता आनी ही एरिया क्लीन दवरपाची आमची एक प्रयत्न आसा. Sandeep Tuenkar for GOA365 from Margao. Now for the weather. The weather has remained quite warm and dry today, with a few places reporting brief rain in the morning and afternoon. According to weather reports, light rain is likely at a few places over the next 4 to 5 days. Isolated places in north and south Goa may even see thunderstorms accompanied with lightning and strong winds on the 7th and 8th. Locals should remain adequately prepared. The weather remained mainly dry yesterday. However, cool winds later in the evening brought the minimum temperature down by 1 degree Celsius below normal, making for very pleasant weather. With the slowing down of rainfall activity in the state, temperatures will remain mostly stable this week. Today's maximum and minimum temperatures are expected to hover around 33 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. There are no other weather or fishermen warnings issued so far. Thunderstorms accompanied with lightning, strong winds likely today. Light rain has been forecast for the next 4 days. Temperatures to remain fairly stable this week. Maximum and minimum temperatures today 33 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. No weather or fishermen warnings issued. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, GOA365 TV. Till then, take care, stay safe, and keep watching GOA365.